पण आज म्हाका फॉर्च्युनिटींचा उलयलो खंयच्याय गजाली खातीर भरपूर परिश्रम घालतात वेगवेगळ्या अडचणीक सामनो करतात आनी निमाणी तेन्ना जी जैतिवंत जावपाक येता तेन्ना वेगवेगळ्या पावंड्या वयले जाणकार लोक वडील लोक आमचे बरे वागपी सगळे आयिल्ले आसात त्या सगळ्यांक Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear. Happy birthday to you. म्हणजे आम्ही एक गजाल आमच्या लक्षात येतली की घट्ट धरलो आमचे निलेश बाबा की हांवें त्या दीस चुकोन पोस्टपोन केलो 21 तारखेचो प्रोग्राम हांवें कितें तरी केलें म्हाका कळोंक ना बाबा कितें चल्लें तें मागीर निलेश सामको चाव कांयच नाका म्हणून हांवें मागीर सांगलें ना म्हाजो आमी 23 तारखेक करया आनी हांवें एकूच पळयलां आनी सांगपाक संदी एक मेळ्ळ्या आयज की आयज मुन्ना सदां म्हणटा आपल्याक आनी ते फायल आनी पेंडींग दवरूं नाका नाल्यार निलेश साहेब आपल्याक खातलो म्हणून आनी ह्याच तरेचो एक स्वभाव आनी मंत्री बी आसतना आमी सगळ्यांनी शिकला की वेगळ्या तरेन एक मतदारसंघाचो परिवर्तन करपाक पळयल्यार तुमीच पळयात जेन्ना तुमी खुर्चेर भितर सरता तुमी पळयता की वेगळ्या तरेचें परिवर्तन आनी वेगळ्या तरेचो विकास करपाक बाब निलेश काब्रालान केल्ले आसा नाल्यार पयलींचो खुर्चेराचो परिसर पळयात आनी आयज पळयात हॉस्पिटल जालें आमी तें डेजिग्नेशन ऑलरेडी घेतलेलें आसा निलेशान पयलीं आमचे बरोबर मिटींग घेवन आमी गॅप एनालिसीस करपाचें आमी ठरयल्लें आसा आनी तुमकां कोणाक दिसूं की हॉस्पिटल इनॉग्रेट जावन जाय ते करची येवंक जाय पयलीं मुख्यमंत्री बरोबर बसून हांव एक विशय वेगळो मातसो विशय आनी ह्या विशयाचेर बी येता आयज म्युन्सिपालिटीचो विशय की आमी केंद्रान तुमकां जर दिसता की बाबा कोण प्रश्न विचारिना आयजूच म्हाका परत एकदा फोन आयलो की आमचें एक चिंतन शिबीर एनएमएल कट्टर की आयज आमी प्रत्येक मंत्री फक्त मंत्री आनी आमचे सेक्रेटरी आनी आमचो युनियन मिनिस्टर आनी प्रत्येक मिनिस्टराक आनी असिस्टंट्स काय ना हांव डीएमए घेवन वचूं शकना भितर काय हांव सेक्रेटरी करूं शकना तो स्वता विचारता की बाबा तुमचे मत तुमचे इतले फंड जर आयला त्या फंडाचो तुमी उपयोग कसो केलो आनी तुमचें कितें आसा तुमी आयज चिंतन शिबिराक आयला तर चिंतन शिबिराचो तुमी कित्याक आयल्या तुमी कितें म्हणून प्रेजेंट करतले आनी एक एकट्याक वेगवेगळे विशय आपल्या राज्यांत कितें घडटा आनी आमकां कितें मदत केंद्रा कडल्यान जाय वेगळे तरेन आमी व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करता आनी प्रेजेंट करपाचो प्रयत्न करता आयज बाब निलेश काब्रालान आयज इनॉग्रेशन केल्लें आसा ह्या बिल्डिंगेची कमीत कमी आमी 20 कोटी मोडून आयज हे बिल्डींग आमी आयज इनॉग्रेट केल्लें आसा तेंचे आयज तेंचे खातीर आयज आयुश्मान मंदीर आमी एक 30 लाख म्हणून म्हणटा पूण 30 लाखच्या पेक्षा फुडें वचून आयज नवे तरेन आमी एक मेडिकल सायन्स फुडें व्हरूंक शकता एकाच तुमी एक आयुश्मान सेंटरान वेलनेस सेंटरान पळय डॉक्टराक खबर आहा तुमी थंय आयस्टॅट मशीन दवरून तुमी ब्लड टेस्टींग डायग्नोस्टिक्स आनी बेसीक एमर्जन्सी फेसिलिटीज तुमी उपलब्ध करूं शकता होच विशय हांव घेवन केंद्रा कडेन वचपाचो की बाबा एमर्जन्सी जर जाल्यार हॉस्पिटलानूच वचपाची गरज ना पूण थंय आमी मल्टिप्लाय जर केलें तर मनशाक आमी तेजें जीवन कशें आमी वाचूं शकता हेजेर आमी लक्ष दिवन ह्यो सगळे आमी फेसिलिटीज अपडेट करपाची गरज आहा आयज प्लेग्रावंडाचें फावंडेशन म्हटल्यार आयज तुमकां मुद्दम सांगता म्हाका अभिमान जाता तेजेच कडल्यान हांवें शिकला पयलीं हांव मंत्री जेन्ना जालो निलेशान खंयच्या तरी कार्यक्रमाक हांव आयलो ह्या कुडचड्याच्या परिसरांत त्या कुडचड्यांतल्यान गेल्लो आनी तेन्ना पळयलें की निलेशान पूर्ण कायापलट केल्लें आनी मागीर हांव जेन्ना अर्बन डेव्हलपमेंट जालो मिनिस्टर तेन्ना हांवें विचारलें मुन्नाक आपूण हाडलो आमचे डीएमए मागीर आमकां जॉयन जाले की बाबा आमकां आमच्या सत्तरीच्या परिसरांत कितें तरी वेगळें करपाक जाय आनी तुमी आयज पळयल्यार आयज एक इंटरनॅशनल लेवलाचो ग्रावंड थंय आमी आयज आमी आतां फावंडेशन घालून जालें आतां इनॉग्रेशन ह्या वर्सा आमी करपाचें आहा केन्नाय म्हाका दिसता मुन्नान सांगलां एप्रील मे पर्यंत आमी तें करतले आनी तें इनॉग्रेट करतले इंटरनॅशनल सायज स्विमींग पूल म्हणजे तुमी एक विचार करा आमदाराक जर जाय की नेत्याक जर जाय की नेतृत्वाक जर जाय की आपल्या परिसरांत वेगळ्या तरेन आमी आमच्या लोकांक आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्याक वेगळ्या तरेचो विकास आमी करून घेवन आमी फुडें व्हरूंक शकता आनी तेणी इच्छा शक्ती जर तेजी आसली तो वेगळ्या तरेन विकास आपल्या परिसरांत करूंक शकता आनी हें आमी शिकले निलेशा कडल्यान आयज ते एक 8.5 कोटी 7.5 कोटीचे एक एस्टिमेट आहा म्हणजे कमीत कमी 8 कोटी पर्यंत वयतले पूण मायज बी वचूंक शकता आयज हे आमी उलयतना एक बऱ्या पैकी इन्फ्रास्ट्रक्चर मागीर ब्युटिफिकेशन ऑफ ओपन स्पेसीस आनी आमी जेन्ना एस्टिमेट करता तेजे पेक्षा मायज आमचो एस्टिमेट जाता मायज आमी पयशे मोडपाचो आमी प्रयत्न करता वॉर्ड वायज त्यांच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्या वॉर्डांचे जे तांकां हांवें तांकां आश्वासन दिल्लें आसा की म्हाजे कडल्यान तुमकां जें कितें जाय
त्यो गोष्टी आमी योग्य तरेन फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. लक्षांत घ्या की हॉस्पिटल जेन्ना तयार जालें म्हाका निलेशान पयलीं सांगलें की हे हॉस्पिटल जर इनॉग्रेशन करपाक जाय तर आपल्याक पयलीं डायलिसिसाची फेसिलिटी हांगा उपलब्ध करपाक जाय. एक लक्षांत घ्या तुमी कितलो त्रास जाता लोकांक. हांव मुद्दम सांगता तुमकां की आयज केंद्र सरकारान आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री सदां म्हणटा की स्क्रिनींग करपाक जाय आनी लोकांक कळना. आयज आमी म्हणटा आमी बऱ्या सगळे बऱ्या आनी कांयच जावचें ना तशें म्हटल्यारूच तेन्ना कितें तरी अचानक कितें तरी घडटा. आयज कॅन्सराचे दुयेंस इतले वाडल्या आमी जाय ते स्क्रिनींग आनी जाय ते आमी वेगळे तरेचे आमी दुयेंस पळयता आमच्या फुड्यान. हांव आरोग्य मंत्री आसून म्हाज्या घरान कॅन्सर जालें आनी म्हाका कळोंक ना आनी म्हणून वेगळ्या तरेन आमी आयज पळयता. आयज हांव एक मुद्दम एक अनावन्स करूंक सोदता की आयज नवे तरेचे मॉलिक्यूल आयिल्ले आसात. आमच्या पार्टीचे अध्यक्षाक हांव मेळ्ळो तेणें म्हाका इतलेंच सांगलें आमचे पार्टीन ह्या तरेचे नीती आहा मनशाक केन्ना दिसूं येत की बाबा आपूण लक्ष दिना पूण एक दीस त्या मनशाक ह्या तरेन आमी फुडें व्हरता आपल्याक पळय म्हणून आपल्याक ह्या तरेन फुडें व्हेलें की कोणूच विचार करूंक शकना की आपूण देशाचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष जावचो म्हणून होप म्हणटा ते सदांच धरून आमी लोकांचे हित समजून घेवन वेगळे तरेचें काम करपाची गरज आसा. आयज तुमी सगळे महिला फाटल्यान एक महिला बसल्या यंग जनरेशनची. हांव सदां म्हणटा आयज जेन झी म्हणून नवे आयल्या आनी तेजे बी कल्पना तेजे विचार समजून घेवपाची गरज आसा. हांव आतां ग्रांटेड घेना आमच्या कार्यकर्त्याक सांगता 15 वर्साचो जालो की पयलीं तेजे कडेन उलयात कारण तो मागीर 5 वर्सां उपरांत तुजो मतदार जाता आनी तेजे विचार कितें ते समजून घेवपाची गरज. म्हणून आयज चड वेळ न घेता इतलेंच सांगूंक सोदता की 25 कोटीचे प्रकल्प पायपलायनान आहा आनी हॉस्पिटल जे आहा एक वेगळ्या तरेचें हॉस्पिटल जें कितें ताका जाय त्या हॉस्पिटलान एक कुडचरे ह्या नव्या डिस्ट्रिक्टान पळोवंक गेल्यार म्हाका दिसता तेंच व्हडलें हॉस्पिटल आनी एक नव्या डिस्ट्रिक्टा खातीर बी पयशे वेगळे तरेन केंद्र सरकार दिवपाचो तेंचो प्रयत्न आसतलो. आयज ह्या तरेचें नेतृत्व म्हणून म्हणटा हांव तुमकां. आयज तुमी पळयतात जाय ते आमी पळयल्या जाय ते गोंयच्या राजकारणात 2 इलेक्शनां तुमी पळयले कितें घडटा आनी कितें जाता तेजे फुडें आनी इतिहास हांवें सांगपाची गरज ना. आनी म्हणून तुमकां सगळ्यांक सांगता विनंती करता की आयज ह्या तरेचें नेतृत्व जाय जो नेतृत्व एक स्थिर असो नेतृत्व जे कितें तरी बरें करूं शकता ह्या मतदारसंघात. केन्ना केन्ना फ्लूक जाता आनी त्या फ्लुकान कितेंय जावं शकता आनी ते फ्लूक जावं न्हय म्हणून लोकांनी विचार करपाक जाय बाबा निलेशा वांगडा रावन इतलो आमी विकास आमी करूं शकता ह्या तरेचो विकास. तो आयज मंत्री ना म्हणून चिंतू नाका कितेंय जावं शकता फाल्यां तो मुख्यमंत्री बी जावं शकता आमीच बसूं शकता. आयज आमचो मुख्यमंत्री आहा हांव एक उदाहरण दिता जाल्यार हांवें जर कितें सांगलें तें मिडिया मागीर छापून हाडटली फाल्यां व्हडलें सांगलें पूण दुसरी तरेन आनी म्हाजें तें स्वभावूच आहा कितें उलयल्यार तें इतलेंच धरून फुडें व्हरता. पूण हांव कितें म्हणटा की भारतीय जनता पार्टीची नीती आहा. आयज पळय डॉक्टर आशिल्लो म्हाज्या वांगडा एका कार्यक्रमाक हांवें डॉक्टराक याद दिली की बाबा डॉक्टर म्हाजे अंडर आशिल्लो हांव हेल्थ मिनिस्टर आशिल्लो. आयज डॉक्टराक म्हाका अभिमान आहा की डॉक्टराचे अंडर हांव मंत्री आहा आनी ते मुख्यमंत्री आहा. काय वायट ना कितें आहा तें. आयज आमकां विचार करपाक जाय की खंय मनीस पावूं शकता म्हणून एक वेगळे तरेन आमच्या लोकांनी लक्ष दवरपाची गरज आहा. बाबा निलेशा वांगडा रावल्यार आमचो फायदो कसो जातलो निलेश काब्राला वांगडा रावल्यार आमचो विकास कसो जातलो भुरग्यांचो विकास कसो जातलो. आयज तेजे कडेन इतले खातें तेणी सांबाळून फुडें सरला तो. आयज पयलीं चेअरमॅन आशिल्लो गोवा ट्युरिजमाचो तेजे नंतर PWD मिनिस्टर आशिल्लो. हे डायनॅमीक आसता पॉलिटिकल प्रोसेस आनी एक लक्षांत दवरा की गोंय राज्यांत आयज भारतीय जनता पार्टी हेच पार्टी सत्तेर येतली कितेंय कोणी खंय हात वयर करून दी पांय सकयल करून दी कांय जायना. हांव जाणा तुमी म्हाज्या मतदारसंघाच्या लोकांचो स्वभाव पळयात ते एक वेगळे तरेन तेंचे एक विचारधारा आसता. ते म्हणटा आमी ह्या मनशाक आमी सिलेक्ट केला त्याच मनशा वांगडा रावन तेका आमी संदी दितले की आमचो विकास करून घेवपाक. पूण आमकां बी आमचो मतदारसंघ म्हणजे सामके भितुरल्या भागांत आमचो मतदारसंघ. आमकां एक सायडीक कर्नाटकाचो बॉर्डर लागता एक सायडीक मोल्या लागता एक सायडीक महाराष्ट्राचो बॉर्डर लागता सगळे कडेन वयचें पडटा. आनी म्हाज्या मतदारसंघाक युनीक अशें आहा म्हाज्या कार्यकर्त्यांक बी खबर ना की हांव केन्ना येता केन्ना वयता खंय वयता कितें करता म्हणून आमी त्या तरेचें मार्जन त्या तरेचें लीड आमी मेनटेन करूं शकता. आमी लोकां कडेन एक वेगळे तरेचो एक संपर्क दवरून ज्या तरेन निलेशान दवरला आयज तो वेगळे तरेचे विचारधाराचो एक पॉलिटिशियन आनी म्हाका दिसता की तेजो खूब उपयोग आनी योग्य तरेन तो तुमकां नेतृत्व दिवंक शकतलो आनी दिता तो तुमकां. निलेश आनी हांव चर्चा करता आनी तो म्हाजे पेक्षा चड ताका प्रत्येक खात्याचें म्हायती येता. वुमन एंड चायल्ड गेल्यार तो म्हाका पयलीं सांगता तुज्या खात्यान इतले पयशे अनयुटिलायज जाता तेजो उपयोग कर तुज्या ह्या हेल्थान हे घडटा ते उपयोग कर आनी तो खूब एनालायज करून तो येवन सांगता बेश्टो कितेंय येवन सांगना म्हाका. आनी म्हणून म्हाका तेजो खूब फायदो जाता. आयज तुमकां मुद्दम म्हणटा की डायबिटीजाचे आयज आमचे मिडिया जर हांगा आसल्यार
आमी नवे मॉलिक्यूल गोवा पयलें राज्य आसलें की ओझेम्पीक सारखे नवे मॉलिक्यूल आमी इंट्रोड्यूस करतले म्हणजे रिवर्स ट्रेंड आमचो जे आमचे डायबिटीजाक आसता आनी तेज्या खातीर वेगळे तरेचे कॉल सेंटर कारण तेजे रक्त डॉक्टर हांगा बसले म्हाका म्हणटाले ते डॉक्टर की आयज एमिलेज आनी लायपेज म्हणून एक वेगळे लेवल आसता आयज पॅन्क्रियाचे वेगळे तरेचे लेवल आसा हे आमकां चॅक करपाक जाय आमी हे फक्त डायबिटीजचो ट्रेंड रिवर्स केल्या गोंया राज्यांत आमी पळयता की डायबिटीज खूब वाडल्या आनी हे जर रिवर्स करपाक जाय तर आमकां नवे मॉलिक्युल्सचो वापर करून आमकां योग्य तरेन ते आमी लोकांक आमी फ्री दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी हे आमी एप्रील मे पर्यंत आमी चालू करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो विचार करा तुमी कितले लोकांचे जीवन आमी वाचूं शकता आयज जर सरकार जर विचार करता हांव 20 वर्सां पयलीं जेन्ना मंत्री जालो तेन्ना जायते गोश्टी म्हाजी स्वताची चली ताका एक बॉर्डर लायन आयज हेमोप्लिजी आशिल्ली म्हणून हांव म्हाज्या जिवनान जें कितें हांव सदां म्हणटा रियल लायफ स्टोरी आनी रील लायफ स्टोरी न्हू रियल लायफचे जिवनान जे मनशाक आपल्या जिवनान तो पळयता आनी तो मागीर लोकांच्या जिवनान ते दुख्ख जावं नये काय पेन जावं नये ते पेन कशें पयस दवरता महिला तुमी सगळे आहा घराचें फावंडेशन म्हटल्यार महिला ते हल्ल्यार आख्खें घर हालता आनी आमकां सगळ्यांक खबर आहा आनी म्हणून आयज निलेशान सांगल्या प्रमाणे आमचें लक्ष आहा कुडचड्याचें हॉस्पिटल इलेक्शनाचे पयलीं हांव सांगता तुमकां अश्युरन्स दिता की आमी केन्ना केन्ना अडचणी येता आयज एक मनीस आमकां गावला एक HLL म्हणून आमची कंपनी आहा आनी ते देशाचे प्रधानमंत्री मॉनिटर करता की बाबा कितें कितें केल्या तुमी खंयच्या खंयच्या हॉस्पिटल इन्फ्रास्ट्रक्चर तुमी बांदल्या आनी तेजे ऑप्टिमल युटिलायझेशन जाला काय ना तेजी एक स्टडी चल्ला आनी 15 दिसान आमकां रिपोर्ट गावतले तेचेर आमकां पयशे येतले आनी जे कितें गॅप एनालिसीस आमकां करपाक जाय आनी ते रिक्वायरमेंट क्रायटेरिया ते फुलफील करपाक जाय ते करून आमी ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो ताका आतां आमी म्हणटा कुडचडे काकोरा म्युनिसिपल मार्केट कॉम्प्लेक्स हे बिल्डिंगाचे आयचे इनॉग्रेशनाक आमचे मदीं तुमी सगळीं आसा तशेंच आमचे प्रेस भाव आनी मोगाळ भावांनी भेटलो हे बिल्डिंगाची हिस्ट्री हांवें सांगपाची गरज ना तुमी रायटान जर हे पळयले तर हे बिल्डींग कशें आसतले ते हे तसो वयर एक फोटो दिसता आनी सायडीन हेजे जर बोर्ड घातला म्हणजे कुडचडे द रुरल नेरेट्स द जर्नी ऑफ द टावन थ्रू टायम reflecting the old market culture, traditional vendors, early transport systems, and mining activities that had borne the backbone of local life of this village. म्हणजे हितून भितर हे सगळ्यो गोष्टी दाखयलेल्यो आसा आनी हे करता तेन्ना जेन्ना म्हाका अजून उगड आसा शॉपकीपर हांगा आसा हांगा 100 कमर्शियल आतां शॉपां जाल्या ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर थर्ड फ्लोर आनी हे करता तेन्ना एक विशय आसलो की खंय तरी आमकां अडचणी लागल्यो आनी मातशे त्रास पडले पण आज प्रोजेक्ट जो आज कंप्लीट जाला आमचे ऑनरेबल DMA म्हणटा हांव डायरेक्टर म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन सांबाळपी अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर विश्वेश बाब हेणें आमकां खूब तेंको दिलो आनी हो प्रोजेक्ट कंप्लीट करून आज दिल्लो आसा तितून भितर ताका म्हणजे सपोर्ट करपाक आमचे हांवें सांगला ब्रिजेश बाब आनी आमचो मुन्ना बाब आनी हे करपाक हो जो बिल्डींग 90/10 पुर्तुगेजांनी जेन्ना बांदलेले बिल्डींग हाफ कंप्लीट आशिल्ले इंडिया सरकारान तरी खंय तरी हे बिल्डींग फुडें केले आनी आज हे बिल्डिंगाचे जे आमी शेतांत वाचतले ते मोडून आज हो न्यू इमारत हांगा विथ द हेल्प ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आमी हे बिल्डींग बांदलेले आसा आनी हे बिल्डिंगे बांदता तेन्ना अडचणी खूब येयल्यो खुबशे म्हजे अप्रचार करपाचो प्रयत्न केलो पूण जे शॉपकीपर हांगा आमी रिहेबिलिटेट केल्ले तेणी म्हजेर विश्वास दवरलो म्हणून मनांतल्यान काळजांतल्यान ताका सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा कित्याक थँक्यू म्हणटा की हांगा वेगळे वेगळे मनीस येवन हे बिल्डींग जावचेच ना हे बिल्डींग खंय पावतले अशे विशय जाताले पूण आमकां सगळ्यांक खबर आहा की बाजार आमचो पोरनो आमी खूब व्हडली बिल्डिंगां आसात आनी बाजारांत पार्किंग फेसिलिटी व्हडलीशी ना पूण हांगा आमी सकयल अंडरग्रावंड 45 कार पार्किंग आनी 76 मोटरसायकल पार्किंग हांगा वेवस्था केलेली आसा हे करपाक मातसो टायम लागलो कित्याक लागलो म्हणजे हांगा जर आमी जर गव्हर्मेंट बिल्डींग जावन आमी जर बेसमेंट पार्किंग करना तितून भितर कितें फायदो आनी हे बेसमेंट पार्किंग करता तेन्ना खुबश्यो अडचणी येयल्यो आनी खुबशे म्हाका दिसता मुन्ना बाबान आमकां गायड करून आमचे कन्सल्टंट आहा जो सांगी कन्सल्टंट हांव ताका फुलां दितलो पूण हांगा एक लोकांचो भंय आसलो की सायडीची बिल्डींग पन्नी आसा आनी ती कसडटली सो हो प्रोजेक्टा भितर पयलीं आमी जो पायलिंग करून तेकाच परतून हे करून ते पायलिंग करून सगळो पयलो बाउंड्री आसा ती पाय करून सायडीची सगळी आमी घट केली आनी मागीर फावंडेशन स्टोन चालू केले म्हणजे हेका लागून मातशें डिले जाले पूण नो डावट जे आमच्या हातीन ना आमच्या हातीन कांय आसना देवाच्या हातीन
ह्यो गोष्टी जावपाक जाय, त्यो बऱ्यो आनी वायट तुमकां खबर आहा. बऱ्यो गोश्ट आज ही जाल्ली आसा आनी आमचें स्वप्न आशिल्लें की हे बऱ्या भितर आमचे सगळे हे जे बिल्डिंग आज तुमी पळयता ही म्युन्सिपालिटी बिल्डिंग की पयलीं सुवातेर हांव रिक्वेस्ट करतलो ऑनरेबल मिनिस्टराक म्हाज्या वतीन जो कन्सल्टंट म्हणजे PMC म्हणजे प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट कन्सल्टंट जो आसा सांगीबाब त्याचे टिमीक मातशें हांगा आपोवन ऑनरेबल मिनिस्टरा कडल्यान हांव तांकां शॉल आनी एक फूल दिवपाचें हांव मागता. आनी ते एवरी जे 42 शॉपकीपर आशिल्ले तांकां अलॉट केल्ली आहा जेंकां म्हणजे जिते आसा म्हणजे तेंच्या नांवार आसा तांकां सायन मारून आयच्यान फाल्यांच्या दिसाच्या एप्रिलाचे 2 तारखे पयलीं जितल्या लोकांनी सायन मारून ती रेट आमी थारायल्ली आसा ती सायन करून चीफ ऑफिसर दिवन तुमकां तुमचे हे शॉपां दितली. आज गोंयभर खुबशीं बिल्डिंगां आसतली हांव नांवां घेयना खंयची म्हाका नाकाय ती इनकम्प्लीट आसा. इनोव्हेशन केलें पूण शॉपकीपर भितर वचूंक ना. इनोव्हेशन केलें आजून शॉपकीपरांनी मुस्लिम झगडटा तुजेर सांगतलो पूण म्हाका दिसता हे एक पयले बिल्डींग अशें आसतलें आमचे विश्वजीत बाबाचे हेल्पान आनी आमचे ब्रिजेश बाबाचे हेल्पान जे दीस आमी इनोव्हेशन करता दुसऱ्या दिसाच्या आनी ऑक्युपन्सी घेवन ह्या म्हयन्या भितर तांकां 42 लोकांक ज्यांचे नांवां सारके आहा जे ड्यूज भरलेले आहा तांकां सगळे एग्रीमेंट करून ती शॉपां दितली आनी तांकां बिझनेस चालू करून घेवचो. हे करपाक म्हाका खूब तकस पडली आनी आमचो दोतोर प्रमोद सावंतान आमकां हेल्प केलो आमच्या विश्वजीत बाबान हेल्प केलो आनी हे एडमिनिस्ट्रेशन जे आमी म्हणटा की DMA डायरेक्टर म्युन्सिपल एडमिनिस्ट्रेशन ब्रिजेश बाबान खूब हेल्प केलो. पूण आज हांव एक आनीक रिक्वेस्ट करता हांव म्हणना की हांव आमदार उरतलो ना उरतलो तुजे हांव नवे लोकांचेर आसता इवन आमचे कावन्सिलर आसतले नासतले आमी म्हणना पूण हे बिल्डींग जी बांदल्या इमारत ही आनी 50 वर्सां मिनिमम अशी उरपाक जाय दिसता ते भशेन. पूण हांवें तुमकां रिक्वेस्ट केल्लें आहा जे आमी परमिशन आमी घेतले DMA कडेन की तुमी मिनिमम एक 100-200 रुपया काडून म्हयन्याक ही हावसकीपींग आनी क्लिननेस हे क्लिननेस दवरपाचेर तुमी मान्यता दिली पूण हांव तुमकां परतून एकदां थँक्यू म्हणटा कित्याक तुमच्या एग्रीमेंटान आमी ते घालतले आनी मिनिमम जे मेजर मेंटेनन्स आहा ते म्युन्सिपालिटी रेंटान घेता पळय ते करतले. सो ताका लागून म्हाका दिसता फर्स्ट हे आसतले जे म्युन्सिपालिटी बिल्डींग जे शॉपकीपर जे हांगा आसतले ते क्लिननेस आनी बाकीचे टॉयलेट मेंटेनन्स करतले. पूण तुमकां सगळ्यांक ह्या शॉपकीपरांक हांव थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक जे म्युन्सिपालिटीचे 42 शॉपकीपर जे पयलीं बिल्डींग आशिल्ले ते आतां येतले तांकां मनांतल्यान हांव थँक्यू म्हणटा. आज फुडें वता तेन्ना जशें आमी म्हटलां ही जी 42 शॉपकीपर भितरी हे बाकीचे बिल्डिंगाचे ओपन ऑप्शन जातले. ओपन ऑप्शना भितर जो मिनिमम पिरामीड रेंट आसा हो बेस प्रायस आसतलो आनी पगडी आसतली ती उपाची पयलीं भरपाची ती मागीर डिसायड करतले आनी तेजेर ओपन ऑप्शन आसतले शॉप नंबर घालून तितून भितर सगळे कुचड्या लोकांक हे पार्टिसिपेट जावपाक ओपन आसा. सो हे सगळे तुमी तयार रावचे. येता ते 2-3 म्हयन्या भितर हे ऑप्शन जावन आख्खी बिल्डींग बरबराट मोडून हे बिल्डिंगाचे मार्केटाचे जे आमी आज पळयता वेगळे वेगळे शॉपकीपरांक त्रास जाले. थोडे शॉपकीपरांक आमी दोतोर आशिल्ले बिल्डिंगान थोडे इंजिनियर आशिल्ले बिल्डिंगान थोडे शॉपकीपर आशिल्ले बिल्डिंगान तांकां खंय ना खंय वचून त्रास पडले. पूण आतां परतून हो बाजार जावपाचें जे सपनां आमकां सगळ्यांनी पयलीं आसा ती परतून जातली. ताच्या खातीर जो आज इनॉग्रेट केल्लो आसा जे आमचे इनॉग्रेशन ऑफ अर्बन आयुष्मान आरोग्य मंदिर वेलनेस सेंटर हे आमचे पोंगीरवाड आमचो दोनीचो वॉर्ड आसा तितून भितर आज तो फेसिलिटी केल्या. ती फेसिलिटी आमी म्युन्सिपालिटी बांदून ती आमी हेल्थाक दितली. थंय ऑनरेबल मिनिस्टर म्हाका आतां आश्वासन दिलां की तूं डोंट वरी थंय जो डॉक्टर जाय MBBS दोतोर आनी ताका स्टाफ जाय तो आमकां दितलो. पूण पोंगीरवाडाक जे बेसीक मेडिसीन वा जें कितें आसा ऑनरेबल मिनिस्टर आमकां दितलो आनी तो हेल्थ सेंटर आमी चालू करतले. तिसरी जी गोश्ट आसा आमची प्रदीप बाबाच्या वॉर्डान जो आमी ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट म्हणटा फेज 1 फेज 2 फेज 1 ऑलमोस्ट 3.5 कोटीचे प्लस जो ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टराक आमी वर्क ऑर्डर दिला फर्स्ट सांगली आमचो ताका हे दिला कन्सल्टंट दिला तो प्रोजेक्ट आमी आयच्यान चालू करता आमचे प्रदीप बाबाच्या वॉर्डान फेज 1 आनी तितून भितर ज्यो गोश्टी आसा हांव सांगता हितून भितर सिंथेथीक वॉकिंग ट्रॅक क्रिकेट पीच बॅडमिंटन कोर्ट फुटसाल ग्राउंड ओपन जिम किड्स प्ले एरिया आनी फुटपाथ आनी सगळ्यो गोश्ट्यो ह्यो आतां येता ते 6 म्हयन्या भितर हो 8 म्हयन्या भितर कंप्लीट जातले. ते आमचे प्रदीप बाबाच्या वॉर्डान तेजे ऑलमोस्ट 3.5-4 कोटीचें काम आसा फेज 1चे आनी तेजे भायर फेज 2 ऑनरेबल मिनिस्टरान प्रॉमिस केला की हे एका मुलांनी प्रॉमिस केला DMAनी प्रॉमिस केला की फेज 2 फुडें जशें जशें फेज 1 कंप्लीट जाता तेन्ना फेज 2 घेतले. तो प्रोजेक्ट आसा जो आमचे व्हायस चेअरपर्सन आमचे जे आसा रिमाबाय ते रिमाबाय भितर एक प्ले ग्राउंड करपाचो
आणि हो प्ले ग्राउंड म्हाका दिसता 10,000 स्क्वेअर मीटर खूब वर्सां पयलीं एक्वायर केल्लो, पूण एक्वायर करून तसोच आशिल्लो. तेच्या नांवार करून आतां मुन्सिपालिटी आनी कांयच करूंक नाशिल्लें. खंय तरी तकच घेवन आमचे वायस चेअरपर्सन जे कावन्सिलर आसा त्या वाड्याचेर तेणें फायल काडून तेजें म्युटेशन पार्टिशन करून टेंडर काडून आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक एप्रुवल दिवन पुन्हा बाबान आनी आमच्या डीएमान जे जीसीलाचे मेंबर सेक्रेटरी आहा ताकाय आमी आज फावंडेशन स्टोन घालता. इनिशियली तो फुटबॉल ग्राउंड नाशिल्लो, पूण आतां ड्युअल ग्राउंड म्हणजे क्रिकेट आनी फुटबॉल होय संकल्पना आज आमी फावंडेशन स्टोन घातला. येता ते 6 ते 8 म्हयन्या भितर तोय रेडी जातलो आमचे सगळे भुरग्यां खातीर. आनी हें हांव कित्याक सांगूंक सोदतां, आज आमचो विश्वजीत बाब आमी रिलेशन खूब वर्सांचे आनी विश्वजीत बाब बरो एक डायनेमिक लिडर. आपणाचे मतदारसंघात तुम्ही पळयलें, हांवें तुमकां सांगपाचें गरज ना, सगळ्यांक खबर आहा तो कसो निवडून येता. आमकां मातशें त्रास पडटा, तो कसल्यार पुरो, तो भोंवपाची गरज ना, सगळे ताका वोट मारता. हांगा भोंवन भोंवन आमकां वोट मारपाक ताका पावय काडूंक पडटा, ते हाडा पण निवडून. तरासरी लोकांनी म्हाका 3 टायम निवडून दिलो आनी 4th टायम लोकांचे हातून आसतले हे पडून निवडून येवपाची सत्ता तुमची गरज हे म्हणून मागून हांव सांगता. पूण आज हो जो संकल्पना जी आमची फुडली आसा, जी ऑलरेडी आमी हातीन घेतलेली आसा, की एक्झिस्टींग जे बस स्टँड आसा ते भायर वयता, म्हणजे आमी आंबेडकर सगळे वयता आनी एक्झिस्टींग बस स्टँड जो आसा आमी ट्रान्सफर केलो ऑलरेडी मुन्सिपालिटी जाग्या भितर 11,000 स्क्वेअर मीटर. होय प्रोजेक्ट आमी मुद्दा बाबाक आनी डीएमएन करना, ऑनरेबल मिनिस्टर मागतलो. होय प्रोजेक्ट जाता जाता बेगीन आमकां कन्सल्टंट अपॉयंट करून हेजे आमकां खंय तरी फावंडेशन स्टोन घालपाक तुजे येवपाक जाय असो मागणी करता. तशेंच आमच्या मतदारसंघात खुबश्यो बाकीच्यो फुटपाथ जे बाजारांतल्यो आसा, उतरात पयलींचे आसा फुटपाथ्यो बाजारांतल्यो, ह्योय हे बाजारांतले फुटपाथूय आमी प्रपोजल धाडटले आनी तुमी ते एक्सेप्ट करचे अशें ऑनरेबल मिनिस्टर कडेन मागता. तो ना म्हणचो ना, म्हाका खबर आसा. आनी आमी हे मॉनिटर करून हे सगळे प्रोजेक्ट जे कुडचड्यार बरे जावपाक जाय, कुडचड्यार आमी नंबर 1 जावपाक जाय, हो विशयाचे फुडें आमी सगळे वावरतले आनी हे प्रोजेक्ट व्हरतले.